वेल तुम्ही पळयला आसतले काल आम्ही कोलद्यांचो आमचो लोक नाविलीचो आम्ही सगळी PWD फातोडा गेल्ली कित्याक आम्ही शिटकावणी दिल्ली की कोलदे हे अंडरपास जे आसा सर्व्हिस रोडाचेर एक्सिडेंट जाता म्हणून आणि तुम्ही मिरर इमेजीस मागीर स्पीड ब्रेकर्स आणि तुमचे सिग्नल्स घालचे म्हणून. This was like 3 weeks back, 2 or 3 weeks back, which I had told. After that, within a week, they had come and they had put us stop U-turn. They had done ghatle, but mirror images dikun they ghatle, and then speed breakers were not been installed. Okay, fine. Then what happened? Just this coming yesterday Sunday एक सकाळी भुरग्याचे एक एक्सिडेंट जालो लास्ट संडे. सकाळी फुडें 15 वर्साचो भुरग्याचे दोन्ही पाय मोडून रॉड घालून तो GMC क्रिटिकल. सो हांवें वेलेन्सियाक फोन मारलो आमी सगळ्यांक रेडी करूया म्हणलें परतून आनी चलो म्हणलें PWD. आमी yesterday around 50 people, senior citizens, youth, ladies, we all went with a delegation to meet the PWD engineer. He was not at his chair. काल तुम्ही सगळ्यांनी पळयलां जेन्ना हांव फोनार उलयलें he responded to me. Then I went and met Savio engineer at division 4 or 6. Then I met the other officials. मागीर लुईस बाब आशिल्लो वॉल्टर आनी वेलेन्सिया हेंकाय सांगलें तुमी लीड घेवपाचे. हांवें नंबर दिले म्हाका सांगला तशें. आयज 24 वरां भितर नाल्यार म्हूण सांगिल्लें आमी येवन PWD मुखार प्रोटेस्ट करतले. काल म्हणलें जस्ट वी हॅव कम विथ अ नायस मर्यादा सांबाळून रिसंटली आयल्या म्हणून. वेन वी रिक्वेस्टेड एंड स्पोक आयज पळय सकाळी फुडें 11:30 सुमार राजेश गावडे जो डिविजन 14 आसा इंजिनियर ही केम and he has complied. He has agreed to all the terms and conditions. Even he has told wherever you all want mirror images, wherever you all stop हें घालपाक जाय तुमकां हें घालपाक जाय पळय सिग्नल्स ते आपूण घालून दिता चल. एंड लास्ट बट नॉट अ लिस्ट इवन लुईस बाब विल टेल इवन देर आर सुप्रीम गायडलायन्स सुप्रीम कोर्टाचे गायडलायन्स कितें आसा that we cannot put speed breakers on highway and we respect that. We understand. There's some people also should have some sense, you know, traffic sense. But what happens? We should take preventive measures. मुसाला कित्याक लोक येता आनी सर्व्हिस टॅक्स म्हणून चिंतना डायरेक्ट वता आनी कितले जाणांचे तरी एक्सिडेंट जाल्या. So now he has agreed to put some barricades. Whatever we have agreed with that. पूण वायट वालोर म्हणटा हांव पयलें म्हणटा तें कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता म्हज्या नाविली कोलदेचो लोक कोणीय जावं ते भुरगीं बायल्यो जाणटे senior citizens सगळे रस्त्यार आयले. This is the third time. So where there is a will, there is a way. We are not orphans. We thought that having Tuekar MLA, आमचो BJPचा MLA, whom I had even told on the phone, who should have come and done inspection here with the people, who should have stood with the people, who should have followed up, okay, whatever, done and said. आमकां लेटरी दाखयल्या गावडे बाबान इंजिनियरान ही पळय जी तेणी पंचायतीक आनी सरपंचाक केल्ली आसा तेलावलीच्या. सो वी हॅव गॉन थ्रू ऑल बट वॉट एवर सेड एंड डन विक्ट्री टू द पीपल माय कोलदेचे नाविलीचे लोकांक. आनी दुसरें म्हणटा तें देव बरें करूं म्हणटा इंजिनियर बाबाक PWDचो जो राजेश आतां आयिल्लो आनी हांव मागता आनी अपेक्षा करता दॅट फॉलो अप वील बी डन. वी हॅव डन आवर ड्युटी ऑफ रेजिंग आवर वॉयसीस प्रोटेस्टिंग इन अ गुड वे एंड पॉइंटिंग आउट टू वॉट हॅज टू बी डन एंड ही हॅज कम एंड अग्रीड. सो आय ऑल्सो थँक हिम and I expect Luis to just put a light what he has told. म्हणजे सांग कितें सांगला ते. आयज आमचो राजेश बाब गावडे आयिल्लो इंजिनियर PWDचो ताणें आमचे कडेन फॉलो अप केला. बट सांगोन कितें आमचो हिंगा स्पीड ब्रेकर घालना सर्व्हिस रोड जायना म्हण आनी हें आमकां हें हायवे स्पीड ब्रेकर आडोवपाकूय मेळना. सो तेणें आतां सांगलां आमकां एक PI फोन करून सांगला तेणें PI कडेन आपूण उलयता म्हणजे फॉलो अप करता एक बॅरिकेड घालून दिवपाक स्पीड स्लो जावचें. सो तेणें आमकां सांगलां स्पीड स्लो जावपाक एक बॅरिकेड आनी हें घालून दिता. PI कडेन फोन मारून आमच्या वचेर उलयला तो आनी तेणें सांगलां विदीन आमणा वीक दिया आपूण क्लियर करता म्हणून सगळें. सो थँक्यू म्हणटा गावडे बाबा राजेश गावडे इंजिनियराक. आमकां मातशें आनीक सपोर्ट करचो आनी मातशें हें आमची स्पीड कमी करूंक आनी हिंगा एक्सिडंट जाता ते कमी जावपाक मातशें ताका उलो मारता आनी एक फावटी आनी इवन आमच्या MLA पासून मातशें आमकां फॉलो अप करून आमचें क्लियर करूं. आणि हांव एक म्हणून सोदिता प्रतिमाक आमी तेणें आमकां जायतो हेल्प आनी सपोर्ट केलो म्हूण आमी तेका सगळीं देव बरें करूं म्हणटा आनी हेच्या मुखारूय आमकां सपोर्ट करता. पयले उतराचे येयले रोखडे 1 मिनट तेणें रावन आमच्या उतराक तेणें पाळ दिलो आनी ते येयले आमचे प्रॉब्लेम जाता ती सॉल्व करपाक. तेणें आमकां हात दिलो देखून आमी ताका चड देव बरें करूं म्हणटा सगळे गांवच्या लोकांचे. आम्ही आसा आमकां सगळे आमचे लोकल आमचे हांव खंय थंय आसूं आमकां काम करता.
सामको त्या दीस आमी बोवाळ केलो मिरर इमेजीस घालपाक लायल्यो मिरर इमेजीस घातल्या ते वरतून व्हेरी क्लोज डिस्टन्स घातल्या दुसरे म्हणटा आमी तुमकां स्टॉप यू टर्न कितें ते घाल म्हणिल्ले पळय हे कितें स्टॉपेजीस ते कितें घालपाक लायले तुमी आयले त्या दिसान घायले म्हणून ते देखून तुमी कशें घातल्या खंय घालपाक जाय ते घालूं ना सो वी हॅव टोल्ड यू हॅव अग्रीड yesterday that you are changing the position since now see this is the service road as we told हांगा लोक येता आनी जागा फूल वता आनी आमची लोकल बाय जे डिझेल कपल सो आमचे इतले आसा पळय ते रमलस जे आसा पळय ते रमलसाचे कांयच काम ना वी वॉन्टेड speed breakers on either both the sides, you know, that side to side. So we are just requesting you. We have been told by you all that there is a काल तुवें सांगले तुमचे ते साबियो इंजिनियरान सांगले की हायकोर्टान खंय ऑर्डर दिल्या हायेर सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्ली आसा म्हणटा तुमी की यू ऑल कॅनॉट पुट स्पीड ब्रेकर्स ऑन द हायवे म्हाका सांग पळय हांगा आतां हांव तुका फोटो दाखयता एलएनसी या उंटबाय सांगता का हिंगा हायवे नुएम ऑलरेडी हायवेचे तुम्ही स्पीड ब्रेकर घातल्या वी आर नॉट एब्युजिंग द सुप्रीम कोर्ट गायडलाईन बट वॉट वी आर सेइंग इट इज बेटर प्रिव्हेन्शन इज बेटर देन क्युअर वाय लायफ वचपाचे पयले वाय नॉट प्रिकॉशन सो आम्ही काल कितें म्हणलां आनी वीच दे हॅव अग्रीड ऑल्सो मारिया आमचो कोण आशिल्लो तो आमचो टेक्निकल तुमचो इंजिनियर योगेश वी हॅव रिक्वेस्टेड तुमकां घालपाक जायना न्ही आमी वी आर नॉट गोईंग वी आर नॉट अबाउट द सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्स देन ओके तुमी स्पीड ब्रेकर घालपाक शकना सो वी हॅव ओनली रिक्वेस्टेड वॉल्टर बाब जावं विलियम्सा जावं तुगेलो लुईस जावं आमी हे गांवच्या लोकांनी काल इतलें रिक्वेस्ट केला की जे रमलस आसा पळय तांची मातशी हायट तुमी जाल्यार इन्क्रीज केली जाल्यार सारकें बेस्ट जातलें आनी आमकां काल उतर दिला दॅट यू ऑल वील कम एंड यू ऑल वील डू आय एप्रिशिएट दॅट विदिन 24 hours यू आर कम टू नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी इंजिनियर बाब तुका वालोर तो दुरुस्त मगर आया लेटर बट बेटर चल आयलो तू आता म्हाका सांग हाव यू कॅन हेल्प अस मॅडम तुम्ही येवचे पयलीं एक ऑलमोस्ट 15 मिनिट आमी विथ लोकल तुमच्या लोकल कर हांगा कोण ट्रॅव्हल करपी रावपी सगळें डिस्कस केले ऑलरेडी की खूब सांगलें आमी की आतां फर्स्ट कितें एक लेटर केल्लें आसा आमी कोणाक लेटर तुमी म्हणटा लेटर करना म्हणटाले वी लेटर टू गिवन लेटर पंचायत मातशें वाचता पंचायतीक लेटर केल्या तुम्ही सरपंच ऑफ पंचायत proposal for installment of speed breakers on service road call them okay reference with reference to above cited subject and reference regarding installation of speed breakers on service road call them it is to inform that the safety measures along with rumblers straight has been provided on NH 66 call them Telaulim vehicle underpass okay underpass photos are enclosed further it is mentioned that at the intersection roads towards Kolde, VP, Telaulim and Dando, VP, Haveli, it requires erection of speed breakers which comes under the jurisdiction of WD6 roads. Yeah, so Rajesh Gaur. काल आम्ही तुम्ही म्हटलेलं पाहिजे तुमका सापडली मेळपाक लागलें 1 पॉइंट आम्ही साबी पासून मेळून आणि तिने आता जस्ट आता हांव PI ट्रॅफिक पोलीस PI संजय दळे उलयलो की ऑलरेडी तेंच्यांनी खंय लेटर केल्ले आसा हांव तेंका व्हॉट्सएप कर म्हटला हांव तेंका तुमचो लुईस कोऑर्डिनेट करता हांव तेका धाडटा लेटर ओके आता तुम्ही डिस्कस केले तेंच्यात फर्स्ट कितें जालां की मिरर ओके म्हणटा ते विचारले मिरर ओके इशू काय ना दे वॉन्ट दॅट थंय स्टॉप बोर्ड लायले पळय न्हू दे वॉन्ट ऑन द सर्वीस रोड ऑल्सो सो हांगा घालता आमी आनी दॅट सायड टुवर्ड्स काणकोण सायड टुवर्ड्स पेजीम सायड ओके ऑल्सो वी आर पुटींग एक क्रॉस रोड जाय तेंका म्हणटा आमी तो घालता फ्रॉम टुवर्ड्स पेजीम सायड टुवर्ड्स काणकोण आनी एक कितें पॉयंट आसा की तेंका मातशें कितें कर्टल करपाक जाय मातशें पळोवपाक जाय ते हांव पळयता वॉट एवर बेटर रोड सेफ्टी कितें आसा पळय न्हू ते पळयता आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा कितें आमी गेले खारेपान न्हू हो इशू जातालो खारेपान आमची DOP आहा पळय न्हू हो आमी कित्याक आमी तेजे वयर वचना सो न्हू तेणी हें कर्टन करपाक ट्राफिकाचे ट्राफीक पुलिसान न्हू तेणी बॅरिकेड घातल्या सो ते ऑटोमॅटीक डायरेक्ट व्हेकल येना सो कशें तुका खबर आसतलें खंयच्या एक गाड जाता स्लो जावन अशें जावन ते वयता सो ऑलरेडी हांवें टॉक विथ PI संजय दळवे ऑलरेडी सांगला आनी लुईस विल कोऑर्डिनेट विथ आनी जाल्यार म्हाजें हांव सांगता आय विल काय नाका म्हाका कितें आसा पळय आमी पळय म्हाका वी आर फॉर द पीपल so what I'm saying we are for the people we don't want more lives to go because this Sunday आयतारा ते करून घातले पळय वायट दिसता 14 वर्सां भुरग्याचे दोन्ही पाय गेले ते बरें आसा ह्या आयतारा दोन्ही पाय रॉड घालून तो जीएमसी क्रिटिकल वायट दिसता मॅडम तो आमचे कोण आसपाक म्हाका वायट दिसता आमच्या गांवचो कोण फाल्यां गेल्लो नाका फक्त मॅडम कितें जाला आमी आनी सांगताय आमी सगळें सोयरीन घालता
लोक म्हणून एक करणार डिसिप्लिन कायच ना लोक करणार तू आणि आम्ही काय करू शकत ना काय करू शकत ना आम्ही आमचे प्रोव्हाइड करूया सेफ्टी मेजर्स घ्या आणि सेफ्टी मेजर्स घ्या जाल्ले आम्ही केल्ले आसा वी आर डुईंग दॅट कित्याक म्हाका मातशें टायम म्हणजे एक विदीन वीक अरेंज करता बोर्ड लावपाक बोर्ड लावपाक I am respecting your word because no poor thing why you know these people are like mad running around पंचायताकडे गेले पंचायत म्हणटा आम्ही एमएलए कडे गेले एमएलए म्हणटा आपण पिलं कसं नाही बाय दिसते कित्याक हांवें त्या दीस हांव खरें सांगता तुका एमएलए फोन मारला तुवेकाराक फोन मारलो ना आधीच्या एमएलए लोक सगळो असलो ही टोल्ड मी येस मॅडम हांव फॉलो करतलो पळयता Okay, listen. He should have at least come, had the courtesy to come here for inspection. तुमचे He should have come and met us. पयलीं ताका सांगलें न्हू राजेश कित्याक न्हू तर आता केन्ना साकून तुम्ही फाटी लागले न्हू? आणि ही वॉज तुम्ही आसा ते सगळीं आसा 1 month जालो आनी तुवें कॉल ना जालो तुवें खुर्चेर ना जालो पयलीं कॉल जाले आमकां येयलो आनी आयज सकाळीं गेलो हांव दुसरो आसतलो दोन भाशेन पयले एकले जाले तो येवंक ना एकलो सांगता सकाळी गेला ना 3 भाशेन तिसरो सांगता तो आनी खंय आमगे म्हाका तें आसा लागना माझा आमचो क्लॅरिकल स्टाफ आमकां बरो आसता वी आर टेक्निकल No, see, now बोर घेतला काय ना this also is happening. I'm telling you. This credit I'm giving to my Navili, Kolden people. This I'm not giving to any लास्ट लोकलच न्हू लोकांनी करप आमी म्हाका वायट दिसता कितें लोकांनी आयज दारार रस्त्यार येवप ना न्ही आणि लास्ट टाइम तुम्ही कॉल केलो पळय न्हू आय वॉज एट वेर्णा लोटले एट डाऊन पोर्शन तर ना मॅडम ना आय वूड क्लियर इट करपाय न्हू हांव केन्ना पुन्हा कॉल बॅक करता म्हाका कॉल येवूं ना राजनी बाब तुका हांवें सातपाती मारले मागीर हांव डेप्युटी सरपंचा कडेन उलयलें हांव पंचा कडेन उलयलें सॅमसना कडेन उलयलें हांव स्टिवना कडेन उलयलें मागीर हांव आमदारा कडेन उलयलें पूण म्हाका वायट दिसलें कितें बरें चल यू ऑल रिस्पेक्टेड माय वर्ड यू ऑल पूट दॅट स्टॉप हे लायले आनी तुमी मिरर इमेज लायल्यो बट वॉट अबाउट स्पीड ब्रेकर्स आनी एक एक्शन जालो तेन्ना मागीर चाडवलें सो आमी मर्यादा दवरली नाल्यार यू हॅव सीन माय प्रोटेस्ट हांव खरें सांगू येवन बसून आमी कितें आसा आमी जितले आमी आवाज सायड कितले आतां आमी करप आनी हांवें सांगलें तुमी यात आमी बरे भाशेन आयल्यात नाल्यार हांव खरें सांगता आनी 7 दिसान इस्टर जाता की हांव येवपा आसलें आमच्या आयज होली वीक जाला चान्स दिवं नाका आमकां विल नॉट गिव चान्स थँक्यू मॅडम ओके तुम्ही दवरया ते पियार को मस्त मी मातशें follow up हांव आसा हांव डेली करता Last एक But barricade one thing, Barricade काढ ना ती. Louis is the person, Louis is the person whose number you have. Directly needs to contact you, contact me. ना जाल्यार तुका व्हॅलेन्सियाचो नंबर दिला अंकल वॉटराचो हांवें कितें आवडला पळय न्हू हांवें तुका एकूच नंबर म्हणलें कित्याक कळटा तू कोऑर्डिनेट 1% सगळ्यांक ताका सांगला ना एक पार्ट फोन लागना फोन लागला I ओके इंजिनियर बाब थँक्यू व्हेरी मच देव बरें करूं. तुम्ही मातशें